मोगळा बापा हो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. आमकांच तुज्या हातान समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या तूं हांगासर राज कर आमचे मोदें. ह्या माध्यमांत तूं राज कर. आमची बायबल स्टडी तुज्या उजवाडान भरलेली. तुवें चलोवन व्हरचें तसली, तुवें शिकोवचें तसली, तुवें आमचे कडेन उलोवचें तसली. आमच्या मतींत उरचें बरी सम्या तुजें उतार उरचें बरी. आमकां तूं चलय. आमचेर तुजो उजवाड तूं फांकय. तुज्या मोखामाळाचो उजवाड तूं फांकय. आमकां तूं आमची मोनां, आमची काळजां, आमची चिंतनां सक्कट तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. तुज्या अधीन जाता. तूं हांगासर राज कर. आमचे संगी उलय. आमकां बदली कितें आमी शिकोवंक आसा तें आमी फकत आयकोवचें तसलें मात्र न्ही, बगार आमी शिकोवंक आनी त्या प्रमाणें करूंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. सम्या हो वेळ तुज्या हातान समर्पण दिता. म्हाकाच तुज्या हातान समर्पण दिता. तुज्या मुखार खालतो जावन तुज्या मुखार येता बापा. म्हाका तूं उपयोग कर. आमकां हर एकल्याक उपयोग कर. आमची सभा आनी आमची स्टडी ती आशिर्वादीत जावं दी. तुजें तावन आनी तुका महिमा जावं दी. तुजी खुशी आमचे थंय जावं दी. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके. आमी आज शिकचो विशय जावन आसा, ध्यान करचो विशय जावन आसा फास्टींग एंड प्रेयर. वाय शूड वी फास्ट एंड प्रे. कित्या खातीर आमी उपवास मागणें करी जाय म्हणल्या विशीं तुमच्या सांगाता ध्यान करूंक हांव आशेतां. ओके. सो आमी देवाच्या उतरांत हांव न्हू आनी आमची काळजां उक्तीं दवर न्हू आमी पवित्र आत्म्या कडेन आमी सांगया, पवित्र आत्म्या म्हाका तूं शिकय. कितें हांव म्हज्या जिवितांत ना जाल्यार या ताची प्रामुख्यता आसून हांव तें करना जाल्यार म्हाका तूं साथ दी कर तुज्या वाटेनी चलोवंक. आनी कितें तूं आयच्या दिसा उलोवंक आशेताय ताचे वरवीं म्हज्या जिवितांत कितेंपणी व्हरतें काम तुज्या महिमे खातीर जावं दी. सुटकाय येवं दी. दुस्मानाचें बोळ मोडोन आसूं दी. हें आमची आशा जावं दी. आनी हांव पातयेतां देव केदाळे आमचे कडेन आमकां बेश्टें आमकां एंटरटेनमेंट करूंक आमकां देव उतार दिवचें न्ही. आमचे कडेन तो उलोवंक आशेता. आमच्या जिवितांत बदलूंक आशेता. आमच्या जिवितांत तावन परतो फळ येवच्याक तो आशेता. आनी आमच्या जिवितांत कितेंय संगती आसात जाल्यार तांचे वयर जैत दिवंक आशेता. सो देखून आज हांव पातयेतां हो संदेश ही बायबल स्टडी आमी करता आसतना ओके. स्टडी आनी संदेश दोनी ते मिक्स म्हणलें बरी. सो हांवें स्टडी करता आसतना चडावत तशें जाता. इट इज बोथ टिचींग एंड प्रिचींग. सो ताचो आमकां आशिर्वाद मेळच्या खातीर आनी पवित्र आत्म्यान काम करचे खातीर आमचें हर एकल्याचें समर्पण हांगासरी म्हजें आनी आमच्या सगळ्यांचें. सो समर्पण आसून आमचें गमन दुसरे कडेन वचोंक ह्या खंयचेंच कितेंच थंय हांगा वचोंक आमी सोडचें नाका. सो देवाक आमी अवकाश करून दिया. सो आमी देवाच्या उतरांत आमी पळयत आसतना सबार पोटी त्यो संगती आज आमच्या जिवितांत ह्या सभेंत लिडर्सांच्या जिवितांत थोडे फावटी ते उणें प्राशस्त्य ह्या प्रमुखता ताका आसची आमी पळयता. आनी हांव चिंततां आनी हांव पातयेतां हें चड सबार लोकांच्या जिवितांत आसा. आमी थोडे फावटी मागणें फास्टींग म्हणटा आसतना येता जावयेत पूण थंयसर कितेंपणी जावंक आमी सोडचें बरी. देवाच्या अधीन जावन देवाक काम करूंक आमी सोडटा गी. या तें आमी कितें करता ताचे तान फळ येता या आमी खालती जावन देवान आशिल्ल्या त्या जाग्यार आसा गी. देवाक काम करूंक आमी सोडटा गी. तें आज सवाल आमी विचारचें जावन आसा. तर आमी क्रिस्तांव लोकांक देवान आपयल्ल्या लोकांक, देवान सोडवून दिल्ल्या लोकांक, देवान सभा जावन स्थापीत केल्ल्या लोकांक उपवास मागणें तांच्या जिवितांत कसली एक प्रामुख्यता घेजय आनी घेता गी म्हणलें आमी पळोवया. सो आमी मागणें करचें, फास्टींग प्रेयर करचें कित्या खातीर. उपवास सत्याग्रह गी या देवाक कुशीन येतलें देवाच्या तावन करूंक गी या खंयच्या उद्देशान. सो मस्तपटी ते घुसपट येवन आमी थोडे फावटी सेवकांनी त्या विशयांत उलयत आसतना तर आज काल
उपवास मागणे आमी करची गरज ना कोण ना म्हणलें थोडे फावटी सवालां या चिंता मतींत मस्त जाणांच्या येवचें आसा. जेजून सकट केलां आमी मागणें केल्यार पुरो तसलें एक चिंता घेवन आमी थोडे फावटी ह्यो संगती ते एक शिस्तेन आमी देवाचें मुखामोल सोदचें तें आमी त्या एका खंयच्या रितीन पयल्या सभेन जावं दी देवाच्या उतरांत बायबलांत आशिल्ले परी जावं दीत मस्त फावटी जायनातले आमी पळयता आनी तें काडून उडोवचे खातीर तातूंत एक सुदारण हाडचे खातीर ताचो नीज उद्देश आनी ताचे बेनिफीट आमकां हर एकल्याक जावचे खातीर ही एक स्टडी म्हजें खालतेपणान देवा मुखार समर्पण करून म्हजें जिवीत सोदून हांवें ही स्टडींत हांवें वेळ करशिला आनी तें हांव हाडूंक आशेता तुमचे मुखार. ओके, सो हें मोटव्यान एक पीठ म्हणलें बरी. सो आमी उपवास मागणें करचें आमचो मूळ उद्देश जावन आसा देवाक आमी लागीं सरचे खातीर, या देवाक लागशिल्लेपण आमकां भोगचे खातीर, आमी खालते जावचे खातीर देवा मुखार. आमी आमच्याच बुदवंतकायेचेर, आमच्या देण्याचेर, आमच्या शातयेचेर आनी आमकां आसले सपोर्टाचेर, लोकांच्या सपोर्टाचेर, आमच्या सांगाता कितले जण आसात ह्या ताचेर आमचो भरवसो दवरनासतना बगार आमची पातयेनी, आमचें धैर्य, आमचें कॉन्फिडन्स देवाच्या उतरांत दाविदान म्हणचे बरें, सम ट्रस्ट इन चॅरियट्स, सम ट्रस्ट इन हॉर्सेस, सम ट्रस्ट इन चॅरियट्स, बट वी ट्रस्ट इन द नेम ऑफ आवर लॉर्ड म्हणून तो म्हणटा. मस्त जण गोड्यांच्या बोळांत आनी रथांच्या त्या संख्यांत बोळांत तांची पातयेनी दवरतात, तांचें धैर्य दवरतात. पूण आमचें धैर्य, आमची पातयेनी, आमचो विश्वास सोम्याच्या नांवांत म्हणलें तें आमी दाखोवन दिवचें जावन आसा. सो वी डिपेंड ऑन गॉड. आमी आमचे ह्युमिलिटी, आमी आमचेच तकी कितले आमी शातिवंत जाल्यार, बुदवंत जाल्यार, जाणवाय आसलेले जाल्यार, आनी आमकां कितलें बोळ आसा जाल्यार, ग्रेस काय आसा जाल्यार, देणी आसात जाल्यार, देवाचें राज जाता आसतना इट्स ऑफ नो यूज अनलेस इट इज ब्लेस्ड बाय गॉड. देवान ताचो अभिशेक घालून, देवान तांतूं फळ दिल्या शिवाय, पवित्र आत्म्याचो जीव तांतूं आयल्या शिवाय हर एक कितें जाता तें रक्तमासाचें बोळ जाता. रक्तमासाचें कितेंच सर्गराजान प्रवेश घेना. ह्या सर्गराजाच्या संगती खातीर तें प्रयोजनाक पडचें न्हय म्हणलें सोम्याक समर्पण दिनातलें ते जाणा. ओके, आमच्या बोळाचेर आमी आसता आसतना देखून फास्टींग एंड प्रेयर आमी ताका दाखोवन दिवचें जावन आसा, आमकांच दाखोवन दिवचें जावन आसा. आमी आमच्या शातयेचेर, आमच्या बोळाचेर आमी रावना बगार देवाक लागीं सरोन ताचें तावन आमी घेता, ताच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, पवित्र आत्म्यांत आसून आमी बांदता, सेवा बांदून हाडटा, सभा बांदून हाडटा, उत्तेजन करता, कामां करता, हर एक करता. ना जाल्यार तें उज्यान तें आखरेच्या दिसा देवाच्या उतरांत सांगता तें सकट पारखुंच्या त्या वेळार, उज्यान पारखुंच्या वेळाचेर तें कितेंच उरना म्हूण सांगून तसलें आमकां जावचें आमकां नाका तें. सो देखून फास्टींग एंड प्रेयर सो उद्देश तो जावन आसा. ताचें गायडन्स आमकां जाय, ताचें मार्गदर्शन आमकां जाय, ताचें लिडींग आमकां जाय. आनी आमचे सगळ्यो समस्या येता आसतना, आमचे क्रायसीस मोमेंट्स येता आसतना, ह्या दुस्मान आमचे विरोध झुजता आसतना, ह्या आडकळी हाडटा आसतना, पिडा हाडटा आसतना, ह्या मिसअंडरस्टँडींग हाडटा आसतना, सभेच्या सेवेंत आडकळ हाडटा आसतना हांव आज चिंतून बसून हांव हांगा बरें तें आसूं पवित्र आत्मा म्हाका म्हज्या काळजांत उलयता आसतना आमी मस्त फावटी सक्कट करता, आमी मस्त प्रयत्न करता, मिटिंगां करता. आनी इवन I felt that we sometimes quote also. I have heard others and we also say there is wisdom in the counsel of many म्हणून सांगला. सो आमी कितें करता, आमी मिटिंगां पळयता, एकामेकाक मेळटा, या तांकां सांगून आमच्या पार्टींत तांणी रावचे बरी आमी प्रयत्न करता, आमची मिटिंगां जातात. पूण उपवास मागणें उणें जाता मस्त फावटी. म्हजें एक्सपिरियन्स म्हज्या जिवितांत ती मस्त फावटी जालां. हांव सेवेक येता आसतना हांव आज चिंतलो बसून आनी सोम्या कडेन बॉक्सांनी मागोवंक हांव पावलो. ओके, इल्लेशें हें बरसून हांव व्हरता मुखार कित्या खातीर हें इम्पॉर्टन्स म्हणून सांगून आमी फास्टींग 3 म्हयने फास्टींग उपवास मागणें करीत आमी सेवेक हांगासर आयल्या.
पूण समस्या येता आसतना थोड्या संगती घडटा आसतना दुस्मानान काम करता आसतना सभे विरोध सभेच्या भितर आनी कितें पुरा करता आसतना त्याच रितीन देवाचें मुखामळ सोदूंक फास्टिंगान रावन उपवास मागणे करून देवाचें मुखामळ सोदचें तितलें ते दाळा आमच्या मोतींत तें येवना. आनी हांव भोंवतणी पळयतां, सभेंक पळयतां, सभेंक पळयतां, मस्त सभेंनी पळयतां. त्या सभेनी तें हें जाता आसतना मिटिंगां जातात, कावन्सील मेळटा आमी, पूण देवाचें मुखामळ फास्टींग उपवास मागण्यांत रावन देवा मुखार खालती जावन देवा आमकां हें करूंक जायना, तुवें करी जय हें हांगासर तुजी सभा तुवें बांदी जय आमच्या जानवायान न्ही. कावन्सील ए विजडम इन द कावन्सील ऑफ मेनी. हूज कावन्सील दॅट मेनी इन्क्लूड्स हूम तें सवाल आमी विचारूंक जाय. हांवें आनी आमी सबारांनी विचारूंक जायचे, लिडर्सांनी मॅच्युअर आशिल्ल्यांनी विचारूंक जायचे, कावन्सील ऑफ हूम. सो तें कावन्सील म्हणटा आसतना मागण्यांत रावल्ल्यांचें, खालत्यांचें, जाणट्यांचें, खंयच्याच जाणटे प्रायन न्ही, देवाच्या संगतींनी जाणटे, देवाच्या मुखार वेळ करसूंच्यांत जाणटे, देवाच्या उतरांत परिणत असल्यांच्या त्या विजडम तांतू त्या कावन्सिलांत तांतू तांच्या त्या सांगता मेळोवन करच्या आलोचनेंत देर इज विजडम. तें आमी समजूंक जाय. देखून आमकां फास्टींग आनी प्रेयराचें इम्पॉर्टन्स सांगून हांव मुखार वचोंक आशेतां. सो उपवास मागणें करता आसतना आमकां कळीत आसा उपवास म्हणटना कितें आमी सगळ्या जाणां मेनली उरिल्ल्यो संगती आसूंक पुरो ते आतां आमी आमच्या कन्विनियन्सा खातीर या आतांच्या सिच्युएशनांत कल्चरांत आमच्या आतांच्या संवयांक पळोवन आमी कितें पुरा करता खंयच्यान वेळ पाड करता तें पुरा चिंतून आमी दुसरे सबार संगती ताचो उपवास म्हणटा. सोशल मिडियाचो उपवास, फोनाचो उपवास, या थोड्यांक सिरियलां पळोवची संवय आसूंक पुरो तांणी त्या सिरियलांत उपवास. कित्या खातीर उपवास? कित्याक म्हळ्यार देवा सांगता वेळ करसूंक, देवा सांगता अन्योन्यतेंत वाडोवंक, तें पुरा करचे खातीर हो उपवास करचो. पूण आमी मेनली हांगासर बिब्लिकल फास्टींग म्हणटा आसतना आमी कितें खाण त्याग करन, पियोवचें, इवन उदक त्याग करन, थोडी कितें ज्यूस त्याग करन, थोड्यांक वस्तू ज्यूस पियोवचें, कितेंय दुसरें कांय पियोवचें, पुरा उदक मात्र न्ही, तें हायड्रेशन उरोवचे खातीर जावया या वॉट एवर रिजन, थोड्या सवया प्रमाणे तांतू तें उपवास करचो. सोशल मिडियातान उपवास करचो, खंडीत मोबायलांतान उपवास करचो. आमकां लायक जाल्लें थोड्यांक न्यूसूक्त आसल्यार त्या न्यूसांतावन इल्लो उपवास करचो. देवा सांगता वेळ करचो. उपवास करन प्रयोजन ना, देवा सांगता वेळ करची तितल्या. ओके, हें हांव कित्याक उलयतां गे म्हळ्यार हांव लॉंग फास्टिंगाचेर आसून हें हांव उलयतें आसा. सोम्याचें मुखामळ सोदतें आसा, मागतें आसा. देवा म्हज्या जिवितांत तुवें एक वर्तें काम करी जाय. देखून समर्पणान कालतेपणान तुजें सांगता हांव वेळ करसूंक आशेतां आनी तुवें म्हाका तिदूंक जाय. म्हणजे तें आसलें आडखळी काड उडोवंक जाय, रक्तमासाचें बळ मोडोवंक जाय, तुजें अन्योन्यता तुजो ताळो आयकूंक जाय, म्हाका तें कॉन्फिडन्स जाय, तूं म्हजें सांगता आसाय म्हणलें. तें उपवास मागणें करता आसतना आडखळी काडूंक जाता आसतना ताचो ताळो आयकता आसतना ताका राखून रावता आसतना आनी तो उलोवंक ताका हांव सोडटा आसतना आनी ताच्या त्या ताळ्याक हांव विधेय जाता आसतना दॅट इज तें देवान आशेवचें. आमचो उद्देश तो जावन आसा. फास्टींग आमी ते सवाल परत हांव विचारता जावंक पुरो, म्हणूंक जावंक पुरो उडासा घेवन. कित्याक फास्टींग? हें सर जावचे खातीर. हें जायनातल्यार त्या फास्टिंगाक कांय प्रयोजन ना. खाली उपवास मात्र मागणे नातल्यार प्रयोजन ना. देवा सांगता वेळ करची नातल्यार प्रयोजन ना. ताचे मुखार राखून रावनातल्यार प्रयोजन ना. देवाच्या उतरांत वेळ करची नातल्यार प्रयोजन ना. सबार संगतींनी डिस्ट्रॅक्शन जाल्यार प्रयोजन ना. वस्तू जातात, म्हाका कळीत आसा. ओके, सो वीथ दॅट इन मायंड आमी मुखार येता. सो कित्या खातीर म्हणलें पयलें रिजन स्टडी परी आमी येचें जाल्यार टू हंबल आवरसेल्स एंड शो आवर डिपेंडन्स ऑन गॉड एंड सीक हिज डायरेक्शन एंड प्रोटेक्शन. हांवें ही सगळी स्टडी हांवें इंग्लिशान बरयल्या. हांव वेता आसतना हांव कोंकणीन तें तर्जुमो करून सांगून मुखार वचोंक आशेतां. आमी कित्या खातीर उपवास मागणें करचें? पयली संगत जावन आसा आमकांच आमी खालतें करचें. देवाच्या उतरांत आमी पळयता
जाकोबाच्या पत्रांत हांगासर तें स्क्रिप्चर हांगासर बरोवना पूण उडा सांगता हांव सांगता. देव कोणाक गर्व्यांक तो द्वेश करता म्हणटा देवाचें उतर. जाकोबाच्या पत्रांत 4 अध्यायान तें आसा, त्या 8व्या वचनाच्या आसपास थंयसर आसा. त्या कॉन्टेक्स्टांत तो सांगता, पूण कोण खालती जातात तांकां देव उखलता. सो आमकां खालती करचे खातीर, देवान आमकां उखलचे खातीर तें उपास मागणें जावन आसा. शो आर डिपेंडन्स ऑन गॉड. आमी देवाचेर आतून दवरून हांव आमी ताचेर आमी होंदून रावता. आमचेच तकी आमकां पावना, आमची जानवाय पावना. आवर सफिशियन्सी लॉर्ड, इट इज फ्रॉम यू अलोन. तुजे तावन मात्र आमचे सफिशियन्सी. आमी पुरो, आमची जानवाय पुरो पावना, पूण तूं आमकां पुरो. तुजी जानवाय आमकां पुरो, तुजो अभिशेक आमकां पुरो, तुजें प्रोविजन आमकां पुरो, तुजो मोग आमकां पुरो, तुजें प्रेझन्स आमकां पुरो. तें दाखोवन तें समजून घेवन आमी हंबल जाता. आमकां आमचेच तकी कांय करूंक आमी शकना म्हूण जेजून कितें म्हळें 15व्या अध्यायांत जुवांच्या वांजलांत 15व्या अध्यायांत तो सांगता, विदाउट मी यू कॅन डू नथींग. जेजू बेश्टें सांगता की ना, तो सांगता आसतना तो नीज आसलें सांगता, सत तो उलयता. ताचे बगार आमी कितेंच करूंक शकना. आमी कितें करूंक शकता जाल्यार आमच्या रक्त मांसाच्या सक्तेन. इट प्रॉफिट्स नथींग. फ्लॅश अँड ब्लड प्रॉफिट्स नथींग म्हळें जेजून. रक्त मांसाच्या कितेंच प्रयोजनाक पडनातलें, आत्म्याचें प्रयोजनाक पडचें, आत्म्याचे जीव दिवचें. म्हजी उतरां ती जीव जावन आसा. आनी देखून ताका उरचें फळ येवचे खातीर देवा तूं मात्र, आनी तूं म्हजें थंय काम करता आसतना, म्हजें थंय ती आशा घालता आसतना, फिलिपियन्स चॅप्टर 2:13 थंयसर सांगता, म्हजें थंय तूं काम करता आसतना तुजी बरी खोशी करूंक म्हजें थंय आशा घालताय आनी तूंच तें पदाक पावयताय. सो देखून जेजू विना आमी कितेंच करूंक शकना. तें आमी समजता. ओके, तें आमी समजता. प्रोव्स म्हणण्यो 3रो अध्याय 5 ते 7 मसर आमी वाचया. सो अनदर थिंग आय वॉन्ट टू एड हांगासर, वी सीक हीज फेस, वी सीक हीज डायरेक्शन अँड हीज प्रोटेक्शन. ओके, ताचें संरक्षण, ताचो हात आमकां सांबाळचो हात. मे द लॉर्ड ब्लेस यू अँड कीप यू म्हणटा. कीप यू प्रोटेक्टेड, कीप यू कवर्ड. ताचो हात तुजे बोवारी, म्हजे भोंवतणी तुवें वेडो घालाय. तशें जावचे खातीर हांवें समर्पण दिवचें. हांवें सोडल्यार मात ताणें वेडो घालया. ओके, तें आमी उडास दवरया. ही हू ड्वेल्स इन द सिक्रेट प्लेस ऑफ द मोस्ट हाय shall abide under the shadow of the Almighty God. But if he who does not dwell in the secret place of the Most High, what happens? He walks out. तो सोन्न वेता, ताका तें ना. पूण हांगासर उपवास मागण्यांत आमी परत ताचे सरशीन येता. भायर गेल्ल्या जाल्यार परत भितर येता. ताच्या त्या ताबेर्नाकला भितर, ताच्या त्या मोस्ट होली प्लेसा भितर आमी येता आनी सांगता, देवा म्हाका तूं जाय. हांव सबार तें पयस उरलो. हांवें एक कंतार म्हाका उडा सांगता, हें स्टडी करता आसतना ओके, हांव संवसाराच्या संगतींनी म्हज्या राटावळींनी हांव मेतेर जाता आसतना सोम्या म्हजें थंय तें इंटिमेसी तुजें लागशिल्लें आसचें तें हांवें कळून घेतलां आनी हांव फाटी येता तुजे सरशीन. आय वॉन्ट टू नो यू मोर, आय वॉन्ट टू नो यू मोर. तें सॉंग परतून सांगता, आय वॉन्ट टू नो यू मोर, आय वॉन्ट टू नो यू मोर. कितें तें पालवून गेल्लें गी तें परत म्हाका तें जळचें बरी जावंक जाय. कितें तें शेळिल्लें गी थंयसर परतून तुजी उब येवची म्हाका जाय. तुजी वेंग म्हाका भोगूंक जाय. तुजें लागशिल्लेंपण म्हाका भोगूंक जाय. हें जावचे खातीर हांव खालतो जाता आनी सोम्या कडच्यान येता आनी सांगता, सोम्या हांव फाटी येता तुजे सरशीन. म्हाका तूं जाय. तुजेर होंदून रावता हांव. निन्नने आतू कळटेने तूं म्हाका जाय सोम्या. म्हजी जानवाय पावना. हांव म्हज्या जानवाया वरवीं, म्हज्या छातये वरवीं, म्हज्या बळा वरवीं, म्हज्या शिकपा वरवीं मस्त हांवें केलें, पूण हांव हांगा चलवतें आसा. पूण तुजेर हांव येता. फास्टींग प्रेयरांत आमी सांगून येता तें ताका. सो प्रोव्हर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 5 to 7 सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका.
सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो. तुज्याच तो दोळ्या मुखार तूं बुदवंत म्हूण लेखी नाका. सर्वेस्पराक भियोवन चल आनी वायट आतां पयस कर. कितलें सक्कड आसा. हांवें वडल क्रायसीस मोमेंट्स म्हूण सांगलें हांवें. सभेंत जावयेत, आमच्या जिवितांत जावयेत, आमच्या संबंधांनी जावयेत, कुटुंबा जिवितांत जावयेत, ह्या बिझनेसांत जावयेत, ह्या खंयच्याय संगतींनी क्रायसीस येता आसतना आमी कितें करता. सक्कड आमी ताचे कडसून धांवता, हाचे कडसून धांवता, मिटिंगां करता, ह्या आमच्या पार्टीन चड जाणांक आसोंक करता. तुजे सांगता कितले जाण आसात म्हूण इसारचें इसारलें हांवें आयकलां. क्रायसीस मोमेंट्सांत आमी इसारता ते सोन वेतीत गी, हे सोन वेतीत गी. आमी धांवया ताच्या प्रेझन्साक, कालतें करया. आमच्या बुदवंतकायेचेर न्ही, आमच्या जाणवायेचेर न्ही, आमच्या मिटिंगांचेर न्ही. देवा तुजेर आमची पथेरी, तुजेर आमचो विश्वास. तूं बांदचो, तुजी सभा बांदचो, आमचे बिझनेस बांदचो, आमचे कुटुंब बांदचो. हर एक तूं जावन आसाय देवा. देखून तुजेर आमी दवरता आमचो भरवसो. आमच्या वाटांनी न्ही, सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो, मारोग सराग करतलो, मारोग नीट करतलो. वांकडो तिंकडो गेला जाल्यार, ह्या दुसऱ्यांनी वांकड्या तिंकड्या संगतींनी तुका मेतेर केलां जाल्यार, तुजें कॉन्फिडन्स आनी तें चुकलें बरी जालां जाल्यार ताका परतून आपयशी जाल्यार तें जाता. सो दॅट इज तो उद्देश आमचो फास्टींग आनी प्रेयर असो जाय जई. सो कित्या खातीर? त्या खातीर. ओके. आनी एक संगत आमी पळोवया एजराच्या बुकांत 8वो अध्याय 21-23 नेहमायांत आमी पळयता. ते नेहमाया आनी एजरा दोनी बूक जावन आसात. आमकां कळीत आसा रेस्टोरेशन बुक्स. ओके. ते पुनर्स्थापन करचें आसलें. ओके. ते दारवटे टेंपल तें पुरा आनी पिड्ड्यार पडून गेल्लें, दुस्मानांनी नाश केल्लें, कॅप्टिविटी तांकां गुलाम करून दुसरे कडेन व्हेल्ले. थंय तावन देव विशेश रितीन मागणें करता आसतना लोकांक त्या विशयान चिंतून देवा मुखार उपवासांत मागण्यांत रावचें आमी पळयता. ओके. सो एजरा आनी नेहमायाचें आमी परत इल्लें पळयतले हांव. सो एजरा कितें करता? एजरा देवशास्त्री देवाच्या उतरांत परिणत तो आनी कितें करतालो तो 7व्या अध्यायांत आमी वाचता. 7-10 वचन तो सांगतालो. तो देवाच्या उतरांत तो परिणत जावन आसलो. देवाचें उतर ताका कळीत आसलें आनी ताचें व्हडपण कितें गे म्हळ्यार तो तें पाळटालो, तें सोदतालो, तो पाळटालो, शिकतालो आनी तो शिकयतालो. तो पाळन तो शिकयतालो. आनी तसलो मनीस हांगासर येता आसतना ताका ताचो तो राय ताका दान दिता. आनी ते दान दिता आसतना राया कडेन मस्त तो देवा विशयान बडाय उलयता. आमी देवा विशयान बडाय उलोवचें आसा जाल्यार तो बडाय उलयता. आनी हांगासर तो कित्या खातीर मागणें करता म्हणलें आमी पळयता 21-23. ओके. सो सक्कड सामग्री तें पुरा दिलां. कितलें पुरा ते गरज आसात ती तो पत्रां बरयता, राय सील घालून धाडटा, ताका खजानांत तावन पयशे आनी दान दिता. कितें पुरो जाय आसलें सक्कड धाडटा. आतां वाटेर वता आसतना ह्या वर्त्या देवान मैमेवन देवान वर्ती कामां केल्ल्या देवान देवा विशयान तो उलयला. आनी हांगासर तो सांगता त्या भायर. ओके. उपरांत हांवें आहावा न्हंय लागीं एक उपास परगट केलो. हे परी आमी आमच्या देवा मुखार आमकांच खालतें करूंक आनी आमच्या भुरग्यांचें आनी आमच्या सर्वस्वाचें पयन सुरक्षीत जावच्याक प्रार्थना करूंक आमी येवजिलें. कितें? सक्कडांचें तें पयन सुरक्षीत जावचे खातीर. कित्याक वाटेर आमकां दुस्मनाच्या हातांतले राखचे खातीर सैनिकांक आनी घोडेसावरांक राया लागीं मागून घेवंक म्हाका लज भोगली. कित्याक म्हणलें तें कॉन्टेक्स्ट वाचल्यार आमकां असो म्हाका कळटा. थंयसर हर एक वाचूंक हांव वचना. सो कित्या खातीर ताणें वाचून करुणागी म्हळ्यार देवा विशयान ताणें सांगलां. आनी म्हजो देव आमकां सांबाळूंक शकता म्हणलें त्या देवाची वळख नातल्या रायाक दिसूंक नजो म्हणलें. आमच्या देवाचो त्या भायर आमी रायाक सांगलें हांगा आसा तें आमच्या देवाचो कृपाळ हात ताका सोदतल्यांचेर आसा. पूण ताचो कठीण क्रोध
ताका सांडतेल्यांचेर आसा देखून आमी उपास केलो आनी ह्या विशीं आमच्या देवाची कुमक मागली आनी ताणें आमचें मागणें आयकलें. हें आयकल्ले विशांत त्या चॅप्टरांत वाचल्यार आमकां कळटा ओके हाव ही प्रोटेक्टेड देम ऑन हीज वे. सो एजरा सबार पावटी म्हजी ती एक स्टडी आशिल्ली त्या तातूंत हांवें बायबल स्कुलांत आसतना एक एस्से ताचे ह्या हाचे वयर एजरान थंयसर केल्लें उपास मागण्याचें बोड आनी परत परत तांणी मागण्यान देवा मुखार येवचें तांचो भावार्थ आनी बेश्टें न्ही आनी तांणी त्या भावार्थान उपासान मागणें करता आसतना देवाचो हात तांचेर आसचो तांकां आशिर्वाद करचें तें आमी पळयता ओके. सो ह्याच संदर्भार नेहमाच्या ग्रंथांत पयलो अध्याय 1 ते 11 म्हणसर आमी हर एक पळयना पूण आमी पयलें वचन पळयता ताचे उपरांत 4थें वचन पळयता आनी 11वें वचन पळयता ओके. न्ही 1 ते 3 आमी पळोवया 1 ते 3. हातालियाच्या पुता नेहमियाची उतरां 20व्या वर्साच्या किसलेव म्हयन्यांत हांव सूसाच्या कोट्या शहरांत आसलो. तेन्ना म्हज्या भावा मदलो एकलो हानानी थोड्या मनशां सोवें जुदांतावन आयलो. बंदिवासांतली सुटका मेळोन वाचून उरलेल्या जुदेवां विशीं आनी जेरुजलेमा विशीं हांवें तांचे लागीं विचारलें. तांणी म्हाका जाप दिली बंदिवासांतावन परतल्ले जुदेव थंय त्या प्रांतांत व्हड कश्टांत आसात आनी निंदा भोगतात. जेरुजलेमाचे पागोर कोसळ्ळ्यात आनी ताचे दारवटे उज्यांत लासून गेल्यात. ही खबर आयकून 4थें वचन ही खबर आयकून हांव सकला बसलो आनी रडूंक लागलो आनी जायते दीस हांवें रुदान केलें ओके. तो कितें सांगता आयकून हांव सकला बसलो रडूंक लागलो जायते दीस हांवें रुदान केलो. वॉट इज मिसींग इज फास्टिंगा विशांत तो थंयसर कोंकणींत मिस जाला म्हणून हांव चिंता ओके. सो तो सांगता कितें ताचें मागणें हर एक तो मागण्यान तो सांगता ताच्यो सुखी वळखता त्याच्या लोकांची सुखी वळखता आनी बोक्साले मागता आनी काकुळट कर म्हूण सांगता ओके. 11व्या वचनांत आमी पळयता हें सक्कड कर न्हू तो उपासून राव तो ही डजंट ईट फॉर मेनी डेज ओके. हांगासर जायते दीस ताणें रुदान केलें म्हणून मात आसा. इंग्लिशान सांगता ही फास्टेड एंड प्रेड फॉर मेनी डेज ओके. मस्तो दीस तो उपास रावन ताणें रुदान केलें देवा मुखार तो ताणें मागलें. सो ते भितर तावन ते एक डेस्परेशन लॉर्ड वी कांट डू एनीथींग आमकां कितेंच करूंक शकना. मस्तूर पटी आमी तसल्या सन्निवेशांत आसता आमी रडटा पूण देवाच्या मुखार सोदिना ओके. सबार पोटी उपासांत आमी रावना जावंक पुरो थोडे फावटी आमकां उपास रावूंक की बोड आसना पूण तें बोड मेळचें केदां आमी उपासांत रावन मागणें करता आसतना आमकां मेळचें. सो ही स्टडी करता आसतना ह्या हातूंत मात्र न्ही मुखार रावन सांगनातल्यार आमी आमचें जिवीत पळया आमच्या जिवितांत बोड ना भावार्थ ना या सकत ना अभिशेक ना. हे उपास मागणें आमच्या जिवितांत नातले वरवीं या तशें केल्ले वरवीं आमचें थंय परत उजो पेटोवंक हेरांतय उजो पेटोवंक आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांतय उजो पेटोवंक सगळ्यांतल्या सदस्यांतय उजो पेटोवंक आमकां साथ दिगी तांकां फाटीं हाडूंक साथ दिगी. पयस म्हळ्यार सभा सोन म्हणचें न्ही हांवें देवातान पयस आसात आमकां कळटा आमी नांवां काडून सांगूंक जायना पूण आमकां कळटा तांचें जिवीत पळयता आसतना तांचें तें आशा नातली पळयतना तांणी वेळ करणे आमचें पळयता आसतना आखेर केदाळां जाता गे म्हूण राखून रावचें पळयतना धांवतना पळयतना मोदें उठोवन चलता आसतना पळयतना जजमेंट करूंक न्ही पूण आमचें थंय एक बर्डन आसा गी हेरांतय आसलें तसलें आमचें थंय बर्डन आसा गी आमी मागता गी या आमी फकत बुधबार सांगता करेक्शन हाडटा जोर करता ह्या बर्डन आसा गी आमी तांचे खातीर मागता गी देवा कितें आमकां करूंक जायनातलें तुवें मात करी दी काळजां बदलूचें तुवें आमकां बदलिल्लें तुवें आमचें थंय कितें इल्लेशें चड आसा जाल्यार मोगाचें न्हू इल्ली चड आशा आसा जाल्यार इल्ली चड उर्बा आसा जाल्यार इल्लें चड सॅक्रिफीस आसा जाल्यार इल्लें चड मागणें आसा जाल्यार
ताची कृपा, ताच्या कृपेवर देवा तीच कृपा म्हज्या भावाक तुम्ही, म्हज्या भयणीक तुम्ही. कितले फावटी आमी करता, कितले फावटी उपवासान ताचें मुखामळ सोदता. या सैतान आक्रमण करता म्हणून आमकां भोगता जाल्यार सभे विरोध या सेवे विरोध या खंयच्याय आमच्या कुटुंबांत विरोध, कुटुंबांत एकवट पिड्ड्यार जाता आसतना डू वी रेकग्नायज दॅट द एनिमी एट वर्क अँड वी सीक टू डिस्ट्रॉय हिम अँड नॉट वर्क अगेन्स्ट वन अनदर. एकामेकाच्या विरोध आमी काम करना, उलयना, बगर देवा मुखार वेता आमी. कितले सक्कड लॉट ऑफ चेंज, थिंग्स वूड हॅव बीन डिफरंट. आमच्या सभेन जावेत, आमच्या कुटुंबान जावेत मस्त पटी संगती एक डिफरंट रिजल्ट आसते आसले, खंडीत आसते आसले. आनी मुखार जाल्यार आसा जाता तें जर आमी कितें करूंक आसा गी तें आमी करता आनी कितें करूंक नजो आसलें गी तें आमी करना. कितें आमी करूंक नजो? गॉसिप करूंक नजो, उलयते रावूंक नजो, सूख सोदते रावूंक नजो, एकवट पाड जावचे बरी करूंक नजो. हें सकड करता आसतना आनी मागण्यांत रावता आसतना, उपासान रावता आसतना, ताच्या मोकामाळ सोदता आसतना तर एक चेंज जाता. आमच्या जन्मायन चेंज जायना, आमच्या प्रयत्नांनी जायना. मागण्यांत आसून प्रयत्न करता आसतना देव आशिर्वाद करता. आमचे प्रयत्न, आमचे वांटो, आमचे निर्धार, आमचे कितें मेळट तें सारकें न्हय जाल्यार देव सांगता आसतना आमी बदलूंक वचूंक जाय. थोडे फावटी आमी सूख करता. म्हज्या मतीन कालेंगे आसा पूण तें हांव उक्त्यान सांगूंक शकना. आमी सूख करता, लिडर्स आमी सूख करता थोडे फावटी, पूण तें सूख म्हणल्यार कळ्ळ्या उपरांत आमचें तें घमंड राखून रावंक आमी केल्ली सूख आमी वळखना, तें सारकें आमी करना. एकटे निर्धार केल्लो तेंत निर्धार सगळ्यांचेर आमी वी पूट इट ऑन एवरी वन. थोडे फावटी आमी करता तशें. Instead, if we go to God and ask God, आणि ताचे कडेन खालतीन जावन सोम्या तुनसू वाट कर. खालतेन जाल्ले वरवीं देव उंच उबारता. कोणाय की मान नश्ट जायना खालतें जाल्ले वरवीं. तें आमी समजूं जाल्यार म्हाका धरना. आमी सकट समजूं जाल्यार आमी सूख केल्ल्या खातीर आमी बक्षणे मागूंक तयार आसता. ओके, सो हांगासर कितें जाता, हांगासर तो सक्कड करता, ओपून घेता, बक्षणे मागता लोकांच्या सुखी खातीर, लिडर्सांच्या सुखी खातीर. खंयचे लिडर्स पुरा ते तांच्या सुखी वरवीं ही शिक्षा तांकां फावो जाली, तांकां गुलाम करून व्हेले. हें सक्कड तो सांगून 11व्या वचनांत तो अशें सांगता, सरस्परा तुज्या सेवकाच्या मागण्याक आनी तुज्या नांवाक सगळ्या काळजान भियेवन चलतल्या तुज्या सेवकाच्या मागण्याक कान दी. व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांगा हें जाय जाल्यार आमी अंडरलायन करया, आमचे कडेन विचारया. हें तुज्या सेवकाच्या मागण्याक आनी तुज्या नांवाक सगळ्या काळजान भियोवन चलतल्या तुज्या सेवकाच्या मागण्याक कान दी. आमकां तें आसा गी, आमकां तें बे आसा गी. तुज्या नांवाक भियोवन चलतलो हांव सेवक म्हणूंक हांव शकता गी. आमी म्हणूंक शकता गी, आमी मागणें करची, उपासांत रावची. देवाचो हात ट्विस्ट करूंक आमकां जायना उपासन मागणें, पूण देवाक अधीन जावन ताची खुशी आमी आशेत आसतना देव काम करता, वाट उक्त करता, दार दांपलेल्या दारां उक्ती करता. आनी तो करता आनी तो सांगता तूं कान दी आनी आज तुज्या सेवकाक सुफोळ कर आनी ताका ह्या मनशाची कृपा लाभूं. कोणाचे? खंयच्या मनशाची? त्या वेळार हांव रायसो पिवन प्रबंधक जावन आसलो. तो सांगता ह्या मनशाच्या म्हळ्यार रायाच्या दिश्टेंत म्हाका कृपा मेळा शिकर, कृपा मेळा शिकर. ताणें म्हाका कुमोक करूंक साध्य कर. ताच्या मुखांत्र म्हाका सहाय मेळोवन दी. कितें म्हज्या मतींत आसा गी, ताच्या मतींत कितें आसलें म्हणजे सेकंड चॅप्टरांत आनी मुखार आमी वाचता. ताका वचूंक जाय खंय ह्या जाग्याचेर, खंयच्या जाग्याचेर थंयसर दुस्मानान देसवाट केल्ली कितें आसा गी, ताची भावंडां थंय खंयच्या कश्टांत आसात तें बदलावन हाडूंक, तें दारवंत उलपल्ले ते परतून सोमा करूंक, पागोर कोसळून पडुल्ले ते परतून बांदूंक, देवाळ सोम्याच्या महिमे खातीर परत आसा करूंक. तुज्या घराच्या उर्बेन म्हाका लासलां जेजूच्या आयुश्यांत आमी पळयता. तें ताका लासतलें आनी त्या लासोवणे मरीफात देवाक भियोवन चलोवन देवाचे संगती पाटी येजय म्हणल्यार सभेंत तें आमकां प्रेरण जाय.
आनी नेहमायाचें मागणें तेंचं जावन आसलें. देवाचें संगत, देवाच्या घराक तो जागो, ते पागोर थंयसर संरक्षण दुस्मानान भितर येनातले बरें, थंय सुरक्षीत आसचे खातीर ताचें कोशें, ताचें मागणें तें जावन आसा. सो पयली संगत मात्र हांवें कवर केली येदोळ, पूण सबार संगती हांवें सांगल्यो. सो दुसरी संगत, वाय फास्टींग एंड प्रेयर टू स्पेंड टायम विथ गॉड विदाउट डिस्ट्रॅक्शन. कसलेंच संगत आमकां आमचें गमन दुसरे कडेन वरी नासतना देवा सांगाता वेळ करचो. हांवें थोडे रिसंटली हांवें एक संदर्शन, एक म्हजें चॅनल आसा पळोवचें, न्यूज खंयचें हें आसल्यार विश्लेशण पळोवचें, ओके, खंयचें म्हूण सांगना. त्या हातूंत तो संदर्शक करचो मस्तपटी हें करता. ह्या मनशान थंयसर हांव ताचे कडेन पुरो सवालां विचारता, पूण ताणें उलयतना हो मनीस ताच्यान कितें मोबायलाचेर करता. हांवें चिंतचें आनी ताका गेस्ट जावन ताचे जाणवायेचीं उतरां, ताची सलाह पुरा सकट घेवंक म्हूण सांगून ताका ताच्या शोंत आपयला. ताचे शोंत तो आयिल्ले वरवीं ताचे चॅनल मस्तून पळयतात म्हणल्या खातीर आपयला. ते सवाल वैगी त्या खातीर आपयलांगी, ह्या खातीर आपयलांगी. आमी देवा सांगाता वेळ करसूंक जाल्यार, आमचें गमन दुसरे कडेन वसात जाल्यार कांय प्रयोजन ना. सो देवा सांगाता वेळ करसूंक आमकां डिस्ट्रॅक्शन आसूंक नजो, आमचें गमन दुसरे कडेन वचचे बरी आसूंक नजो. आमी मागण्यांत रावता आसतना आमचें मागणें आमी केलें, मागीर आमी चलता, या दुसरें काम करता, कुजनांत जावयात खाली. आमी सभेच्या त्या हॉलांत आमी येता जाल्यार दुसरें करूंक आसना, आमी थंयसर आसात. सो हांगासर आमी ऑनलायन आसतना मस्तपटी आमकां दुसरीं कामां येतात. आमचें मागणें करता मागीर आमकां गुप्त सयत आसना थोडे फावटी. तशें जावंक नजो. आमचें गमन देवाचेर आसूंक, आमचें चड ताचो अर्थ आमकां हे अवकाश आसतना खंयचेय इम्पॉर्टंट संगत करूंक आसा, डजंट मॅटर, तें करया, पूण आमचें गमन हांगासर आसूं दी देवा मुखार. देव कितें सांगता गी, देव कितें उलयता गी, ताणें ताची खुशी करूंक म्हाका जाय सगळें गमन. सो टू स्पेंड टायम विथ गॉड विदाउट डिस्ट्रॅक्शन, टू शो हिम ही इज मोर इम्पॉर्टंट टू अस दॅन आवर फिजिकल नीड्स अँड डिझायर्स इन्क्लुडींग फूड. आमच्या कुडीच्यो गरज आमकां भूक लागता. जेजूक भूक लागून आमी 40 दीस तो पवित्रात्म्यान बरो न्हू त्या मरुभुमीक वचून, अरण्यांत वचून तो उपवासान रावता आसतना आनी कितेंच खावंक ना म्हणून आमी पळयता. मातेवाच्या वांजेलांत 4थ्या अध्यायांत आरंभाच्या त्या वाचनांत आमी पळयता पवित्रात्मा ताका व्हरता आनी तो कितेंच तो खायना, कितेंच तो पियेना, तो वेता थंयसर. ओके, आरंभाचे मात्र एक जस्ट 2 वचनां वाचना. ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर, ओके, ताळणी हाडचे खातीर पवित्रात्मा जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. ओके, टू बी टेस्टेड, देवान परीक्षा करचे खातीर. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. नॅचरली 40 दीस ताका भुकेलो आनी तेन्ना ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, टेम्पटर केम टू हिम, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हूण फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरांनी जियेता. तें आमकां उडासांत उरता गी आमी उपवास करता आसतना. देवा तें उतर म्हाका जाय, तें मार्गदर्शन म्हाका जाय, तें कितें मिस केलां हांवें, खंयचें तुजो ताळो आयकोंक म्हाका सादी जावना, हांव इतलें बिजी आसा. जावया या आमी आतां कितें ऑडियो बायबल आयकता, ड्रामॅटीक वर्शन, बारीक कशी जाता थोडे फावटी. तें आयकोन त्या मनशाचो ताळो मात्र आयकलो, पूण देवाचो ताळो ताचे तावन म्हाका मेळोना जाल्यार नो यूज. हांव म्हाका असं सांगता तें नो यूज. देवान आमकां ताळो आयकूंक जाय. देवा तुजो ताळो आयकूंक जाय. तूं ज्या उतरा वरवीं हांव जियेता, इट मे बी जस्ट डेड वर्ड्स हांव वाचता जाल्यार म्हणजे तें देवतान हांव घेना जाल्यार देखून ती आशा थंयसर. आनी जेजू तेंच सांगता, ओके, पुरा आमी वाचून वेता आसतना हर एक
तो ताणें सांगचें तें आमी पळयता 11व्या वचना पर्यंत थंयसर आसा. आनी तितल्यार देंवचार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. लुकाच्या एवांजेलान सांगता ते देंवचार ताका थोड्या काळाक सोडून गेलो. ओके, सेम थिंग थंयसर बरोवन आसा, पूण तो सांगता थोड्या काळाक थंयसर ऑपॉर्च्यून टायम परतून मेळटा पर्यंत तो सोडून गेलो म्हणून थंयसर. अशें हर एक तरान 13व्या वचन अशें हर एक तरान जेजूक ताण जाता देंवचार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळच्याक तो राखलो. तो नातुरलो की मस्त पटी तो आयलो ताळणी आनी उपासाच्या वेळाचेर म्हाका कळीत आसा आय नो उपवासा वेळाचेर जेजूक जाल्ले बरीत आमी एक्चुअली उपवास करचे कित्याक देवाक चड लागीं जावं आमच्या ताळणेचेर जैत व्हरूंक. पूण त्या वेळाचेर ताळण्यो चड येतात उपवास करता आसतना. आनी देव एलाव करता कित्याक म्हळ्यार आमकां बळवंत करूंक आमचे थंय भितरल्या मनशांत एक सामर्थ्य घालूंक शाती घालूंक ताचे तावन येवची शाती न्हय आमचेर डिपेंड जावची बगार ताचेर. सो कित्या खातीर आमी उपवासांत मागण्यांत रावचें. देवा तुजी सकत म्हजें तें काम करूं दी, तुज्या आत्म्याची सकत म्हजें तें काम करूं दी. म्हज्या भितरल्या मनशान म्हाका स्ट्रॉंग जावंक जाय आनी तें स्ट्रॉंग जाय जाल्यार हांवें तुजो ताळो आयकूंक जाय, तुजें उतार आयकूंक जाय. नाजाल्यार फकत उपास केल्या क्षण कुडी अस्कत जाली, बोळ अस्कत जालें, भावार्थी अस्कत जालें. दुस्मान मस्त तरांनी ते देवाचो ताळो आयकनातले बरी. देवाचे ते उतार जीव दिवचे उतार कितें म्हळ्यार आत्तां आमी मनशान जिवनच्या उंड्यान न्हय पूण देवा तावन येवच्या उतरांत हांव ती सकत पयले फावटी आमच्या ह्या म्हज्या एक फास्टिंगाच्या ह्या वेळाचेर लांब अवधेच्या फास्टिंगाच्या वेळाचेर प्रेयर वॉकाक वेता आसतना म्हाका केदींच कितेंच समस्या जावंक ना. लागीं 1.5 घंटो फुडें फावटी आमच्या भावां सांगता ते फास्ट सांगतात ते तांचे सांगता मेटा दवर हांव एकलो वेता आसतना नेवर फेल्ट ती अस्कत काय हांवें पळोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां बळ दिता. आमचे थंय तेका उद्देश आसता आसतना आमी मागण्यांत रावता आसतना आमचें गमन आमच्या कुडीचेर आसनासतना आमचें गमन देवाचेर आसून पवित्र आत्म्या कडेन आसून आमचें गमन मागण्यार आसूंक भोंवतणी पळयत आसतना देवाची काकूट त्या प्रदेशाचेर त्या लोकाचेर आनी देवाचें तें उगडापण येता आसतना कितले जण आमी पळयता भोंवतणी. त्या वेळा दुकां आपापलींच येतात, रडोवंक येता आपापलींच. देवा इतलो लोक आसा न्ही तांची बिरमत पावना न्ही. म्हणजे हाचेर हांवें टायप केलें. म्हाका टायप करची सवय आसता. वॉकाक येतना सडावत करना पूण आयच्या दिसा हांवें टायप करूंक सुरू केलें इल्लेशें सकाळ वचून. देवा इतलो जण आसा नासाक वेसो आनी तुवें व्हडल्या करीत कोणूच येवंक शकना मू. देवा इतल्या लोकांक नासय जे अब्राहम कशें देवा लागीं उलयतालो त्या रितीन हांवें टायप बरोवंक सुरू केलें. आनी तें कंपॅशन म्हजें थंय येवंक देवा आनी तें म्हाका तवळ उडास काडूंक देवा म्हाका तूं साध्य कर. त्या एका रितीन म्हाका तूं बळ तुज्या सेवकांक मस्तनांक तुवें तशें केलें. सो उपास मागण्यान तशें जायनातल्यार आमचें थंय बळ आसना. तें फकत एक फास्टींग जाता. सत्याग्रह म्हणलें उपास केलो आमच्या पट्टेक आमी आमकां एक सांगूंक इतले दीस हांवें फास्टींग केलें म्हणून तें कांय प्रयोजन ना. आनी तसलें फास्टींग न्ही देवान आशिल्लें. आमकां देवा सशीं लागीं येवंक आमचे ते स्वभाव आसलो तो कुर्साक घालूंक ताच्या कुरपे वरवीं पवित्र आत्म्याच्या बळान चड समर्पण करूंक आनी तें दिसून येता आसतना देवा मुखार खालती जावंक. देवा म्हजें तें आणकी आसा आसलें रक्तमासाचें आणकी आसा म्हणजे थंय असलो स्वभाव आसा. म्हाका घडयेन राग येता, म्हाका पेशन्स ना, तुवें आशिल्ल्या रितीन मोग करूंक हांव शकना. देवा म्हाका बदली तुजो जीव म्हणजे थंय वळसो कर, म्हाका चड जेजू बरी कर देवा. असलें मागणें तें डिपेंडंट टू स्पेंड टायम वीथ गॉड. सो तशें करूंक
म्हणजे गमन दुसरे कडेन वरच्या संगत्यांक हांवें त्याग करूंक, म्हज्या मोबायलाक कुशीक दवरूंक, साद्य जाता इतलें आनी साद्य जायनातलें इतलें फुडें फाटीं शिस्तेन दवरूंक, उडास करून दवरूंक, ते मोबायल एक कडेन सोडून आनी एक कडेन वचून मागणें करूंक, कॉल्स रिसीव करनासतना रावूंक, गरज नासतलें थोडे फाटीं रिल्सां पळयनासतना रावूंक, न्यूज पळयनासतना रावूंक, केन्नाय म्हणचें न्ही थोडे फाटीं देवा सांगता वेळ करचुंचे खातीर. जर फास्टींग आनी प्रेयर असो उद्देश हो जावन आसा, फकत तूं उपवास करूंक न्ही, काण जेवण पयस धरूंक न्ही, तें दवरता आसतना कुमोक जाता, ताळण्यो येता आसतना तातूंत बोळ मेळटा. देवा सांगता वेळ करशिल्ले वरवीं बोळ मेळटा, नाजाल्यार बोळ मेळना. देव थोडे उतरां हाडटा, देव उडासाक हाडटा, ते फ्लो हाडटा, चडीत फ्रिडम हाडटा. शेअर करता आसतना, देवाचे उतार शेअर करता आसतना, मागण्यांत रावता आसतना, दुसऱ्या खातीर मागणें करता आसतना बर्डन दिता, साध्य करता नव्या रितीन मागणें करूंक. नाजाल्यार तें सांगिल्लें परतून सांगून आमचें तें तो सवयेचें जाता. मागण्याक प्रेयर वॉक करता आसतना तें सवयेचें जाता. तशें जायनातलें बरी करचे खातीर तूं आनी देवा कडेन सांगूंक, देवा तूं चड इम्पॉर्टंट म्हज्या जिवितांत, तूं चड म्हत्वाचो म्हज्या जिवितांत, तूं म्हाका जाय म्हज्या जिवितांत. सक्कड नासल्यार खंयचेंय नासल्यार तूं म्हज्या जिवितांत आसलें, तुजें प्रेजन्स म्हज्या जिवितांत आसलें, तुका मानवचें म्हज्या जिवितांत आसल्यार, तुका हांव मानवलो म्हणलें ती खात्री म्हज्या काळजांत तुजे तावन तुज्या आत्म्या तावन म्हाका मेळची आसल्यार तितलें पुरो, म्हाका तितलें पुरो. सकाळच्या किसर तें तसलें जावचे खातीर. तिसरी संगत जावन आसा we are so burdened within our hearts that it overcomes our desire for food, like it happened with Mordecai and Nehemiah. आमकां एक बर्डन तें देवाच्या आत्म्यांत हांव ओके कोटिंग बॅक फिलिपियन्स चॅप्टर 2:13 आमचे थंय देव काम करता. कितें काम करता? खंयच्या खातीर? ताची बरी खुशी ती करचे खातीर आनी ती आशेवच्या खातीर फस्ट आनी ती पोंताक पावचे खातीर. ओके तें एक बर्डन येता आसतना नेहमाया कितें सांगता? नेहमाया ही सॅट डावन, ही वेप्ट एंड फास्टेड फॉर मेनी डेज बिफोर द लॉर्ड माय गॉड. तें बर्डन ताका, तें कान रुसलें ना ताका, कानाची आशा गेली. दुसरी गरज आसा, व्हडली गरज आसा. आमकां थोडे फावटी क्रायसीस येता आसतना आमकां तेदी व्हडली गरज आसतनाय आमी रियॅक्ट करता, आमकां पुरो सन न्हीद येना, एंग्जायटी, ते पुरो मस्त संगत आसा मेंटल. ते एक तसले एका संगतीन आमी पाशार जाता. देवा सरशीन वचोंक आमकां जायना. पूण देवा सरशीन गेल्यार आयजाया 40 कितें सांगता? देवा मुखार राखून रावता आसतना आयजाया 40:31 They that wait upon the Lord shall renew their strength. आमचे बळ ते माजवून येता आसतना तें बर्डन आमकां सोलवूंक न्ही, तें बर्डन आमकां देवा मुखार वचोंक. सो दॅट शूड बी ते फास्टिंगाक उद्देश. सो फास्टिंग एंड प्रेयर, वाय? बिकॉज द बर्डन इज सो ग्रेट एंड वी कांट डू एनीथिंग. द नीड इज सो ग्रेट वी कांट मीट इट. ती एक कितें ते एक वजन आमचे वयर इतलें व्हड जाता. गरजे भायर न्ही, देवा तावणी आमचें तें देव दाखोवन दिता आसतना आमचें काळीज देवा सांगता एक जाता आसतना, आमचें काळीज रडता आसतना, रुदान करता आसतना, आमचें काळीज देवाच्या घरा खातीर उर्बेन भरता आसतना, लोकांची परिस्थिती पळयत आसतना आमकां तसली परिस्थिती नाका देवा, ती काडून गलीजे तुवें. असल्या शेळमुड्या स्थितींत आसूंक नजो. आमी तुजे खातीर जळचीं जायजें म्हण तें एक बर्डन येता आसतना आमकां दुसरी वाट ना. आमी कितेंच करूंक शकना. आमी संदेश दियेत, आमी बोधबाळ सांगेत, आमी जोर करयेत, आमी सांगेत, कितलेंय आमी सांगेत,
कितेंच ताका फळ मेळनातलें तें जाणा. एकच वाट आसची आमकां, फास्टींग एंड प्रेयर. देवा मुखार खालती जावन, देवा तुजो हात हांव विसरतां, तुजें फेवर हांव विसरतां. म्हजे की कांय करूंक जायना म्हूण तुवें सांगलां न्ही, हांव तें ओप्पोतां आनी तुवें कर जय म्हूण हांव तुजे सरशीं येता. तूं कर सोम्या, कितें हांव करूंक शकना गी तें तूं कर. एक कंतार आसा, आमी म्हज्या पत्नीचें फेवरेट कंतार केदाळे तिणें म्हणचें आसलें, एवरी टायम आय प्रे आय मूव द हँड ऑफ गॉड. माय प्रेयर डज द थिंग्स माय हँड्स कॅनॉट डू. म्हज्या हातांनी करूंक जायनातलें तसलें तें हांव करूंक शकतां. म्हजें मागणें करूंक शकता. एवरी टायम आय प्रे आय मूव द हँड ऑफ गॉड. देवाचो हात चलचे बरी. केदाळा ताका समर्पण जावं, ताका भियेवन, म्हज्या स्वार्थान न्ही, देवाच्या उतराक अधीन जायनासतना न्ही, काळजांत मोग नासतना न्ही, बोगसणे नासतना न्ही, बगार देवाक सांगून म्हाका कस जाता देवा, तरी पूण हांव तुजे सरशीं येता, तुजी कुमोक विसरता. म्हजेच सकी करूंक जायना, म्हजेच सकी बदलावन हाडूंक जायना. म्हज्या घोवाक बदलूंक जायना, म्हज्या पुताक बदलूंक जायना, म्हज्या धुवेक बदलूंक जायना, म्हज्या बायलेक बदलूंक जायना, म्हज्या भावाक बदलूंक जायना, म्हज्या सभेक बदलूंक जायना. देखून तुज्या मुखार हांव येता देवा. आय कम बिफोर यू. हें बर्डन घेव, कित्याक तुजी सभा ही, आनी ह्या सभेंत कितें जाय जें आसलें न्ही तें जायना तें जाणा. जेजून म्हणलें, जेजू येता, भितर सरता, तें एक चाटी करता, तें सक्कट करता, आनी उपरांत सांगता, म्हजें घर, म्हज्या बापाचें घर, तें मागण्याचें घर जाय. हर एक आसा, पूण मागण्याचें घर न्ही जाल्यार तें जाणा कितेंच जायना. नितळाय जाल्ल्या घरांत तें मागण्याचें घर, कळ्ळें? मागण्याचें घर नितळाय नातलें, समर्पण नातलें, विधेयपण नातलें, पवित्रपण नातलें, चाडयो सांगचें, गॉसिप करचें, तें कसलें मागण्याचें घर. देखून तें देवाक समर्पण दिवन आनी तें सकट जाता आसलें पळोवन तें बर्डन येवन, देवा ह्या खातीर हांव तुज्या मुखार येता, तुजें काम जावचें खातीर. तुजी सभा पवित्र सभा म्हणटा हांव. देखून ती पवित्र नासल्यार ती जावचे खातीर तुज्या बळान, तुज्या आत्म्यान तुवें करूंक जाय आसलें तें हांव करूंक शकना. हांव चाटेकाण्यान धांवडावंक शकना कोणाय की. तूं मात करूंक शकताय तें, कितें करूंक आसा तें. म्हज्या जिवितांत हांव कितें धांवडावंक आसा गी तें धांवडाय. सभेंत कितें धांवडावंक आसा गी तें तूं धांवडाय. जेजू पवित्र आत्म्या तूं तें कर. तें करीत जाल्यार हांवें उपासांत रावन, बर्डनांत रावन ताचे मुखार रावचें. जेजून केल्लें हांवें करूंक जायना, जेजून केल्ल्या रिती. देखून ताचे कडेन येवचें आनी तूं कितें संगती धांवडावंक आसात गी त्यो धांवडाय. कितें तुजें न्हय आसलें, तुज्या आत्म्याचें न्हय आसलें तें तूं धांवडाय. आनी त्या खातीर हांव खालतो जावन येता. सो दॅट इज वाय फास्टींग एंड प्रेयर त्या उद्देशान आनी त्या रितीन आमी करनातल्या फास्टींग प्रेयर कांय प्रयोजन ना. ओके, आयजाया 58 वचोंक आसा, पूण आज न्हय, पूण आयजाया 58 इम्पॉर्टंट तें. ओके, तें आमकां आमचें फास्टींग एंड प्रेयर सारकें जावचे खातीर तें सांगता. आमचो उद्देश सारकें जावचे खातीर करता. आमी सगळ्यांक थंयसर आयजाया 58 सांगता, तुमचे मदें फस्ट तें बोट जोगचें आसा पळय तें तूं काड नोडय. अन्याय जातल्यांक नीत करून दी, तें सकट कर. देखून जिवीत सारकें हाडचे खातीर देवाच्या उतराक विधेय जावन, नाजाल्यार कितें जाता तर हांवें इतले दीस फास्टींग केलें, इतले दीस केलें, येदोळ मुसर करूं ना, फस्ट टायम करचें हांवें, इतले दीस जाले, एक लिस्टीक, एक ट्रॉफीक, एक रेकॉर्डाक जालें म्हजें. तशें जावन कांयच फायदो ना. देखून देवा तुवें म्हाका आपणूंक जाय, देवा तुवें म्हज्या सभेक आपणूंक जाय, देवा तुवें म्हज्या कुटुंबाक आपणूंक जाय. तें आमचें तें घालतेपण. म्हजें जिवीत तसलें आसून, म्हजें जिवीत मागण्याचें घर जावं, पवित्र मागण्याचें घर जावं, दुस्मनाक इडे नातलें तसलें मागण्याचें घर जावं, तुका समर्पीत जाल्लें मागण्याचें घर जावं, तुका मात्र महिमा आसेवचें तुजें मागण्याचें घर जावं. हांवें उणें जाय जाय, तुवें चड जाय जाय, बापाची खुशी जाय जाय, तुजें राज जाय, तुजें नांव पवित्र जाय जाय, सरकार जाता तशीच तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत, तुज्या सभेंत तें जाय जाय. आनी तें करचे खातीर त्या समर्पणांत रावन हांवें ताका सांगचें.
आनी तें बर्डन म्हणजे तें आसूं. हें वाचता सांगता आसतना उडास येता म्हाका. डेव्हिड विल्कर्सनाचे एक संदेश आसा. परत हांवें पयले एपटी सांगला हाच्या विशयान. तो संदेश आयकया. कोणाक मेळना जाल्यार म्हजे कडेन दिसता हांव फायंड आवट करचें. आनी त्या संदेशाचें नांव जावन आसा वेर इज एंग्विश इन द चर्च ऑफ जीसस क्रायस्ट. विश्वासांचें जिवीत पळयत आसतना, सभेचें जिवीत पळयत आसतना, सभेंत कितें जाता, कितें जायजें आसलें, कितें तें जायजें आसलें जायना, कितें खंयचें एक समर्पण आसा जें आसलें तें ना, तें पळोवन डेव्हिड विल्कर्सन देवाचो एकलो प्रवादी, आतां तो ना सरला तो, ताचो एक संदेश तो आतांय कालते आसलेल्या सेवकांक आतांय तो उठयता, तांचे कडेन उलयता, तांणी रडाशें करता, तांणी समर्पण करूंक करता. वेर इज एंग्विश इन द हाऊस ऑफ गॉड टुडे म्हणटा. ओके, एक्झॅक्ट तें उतरां न्ही जावंक पुरो. जस्ट अबाउट द एंग्विश इन द हाऊस ऑफ गॉड. डेव्हिड विल्कर्सन युट्यूबाचेर घालता जाल्यार तुमकां मेळटा. आयकया तो संदेश आनी आमचें जिवीत आमी तपासया, तपासणी करया, देवा मुखार खालती जावया. मस्तपटी आमी सांगता तें आसा आमचें तें अभिशेक आसा, आमचें तें पवित्रत्व आसा, आमचें तें आसा, हें आसा म्हूण आमी आमकांच आमची पाठ दाखयता. पूण तो आसता आसतना कितें परत जाय जें तें आमच्या जिवितांत जायना म्हणलें, ताचे खातीर आमी दुसऱ्यो जापी सोदता कित्या खातीर जायना म्हूण सांगून. एक कारण खंयच्या रितीर आमी आसा जंय, खंयच्या रितीर आमी जिये जंय, म्हाका धरना. ओके, आय एम ऑन ए फास्टींग. त्या वेळाचेर हांवें हें सोदचें, हांवें सांगचें तें आमी तें फायंड आवट करया. आमी चिंतया, एक घडी चिंतया, वय गी ती कारणां मात्र गी, या दुसरें कितेंय कारण आसा, कितें कारण आसा देखून तें बर्डन आमकां हे जंय ते दळा मात्र आमी फास्टींग एंड प्रेयराक वचोंक आमी सकता ते दळा मात्र आमकां बर्डन ना ते दळा वाय फास्ट एंड प्रेयर. आमी चिंतता कित्या खातीर फास्टींग एंड प्रेयर करचें, खंयच्या खातीर, खंयच्या खातीर फास्टींग एंड प्रेयर आमकां खालतें करचे खातीर, आमी करूंक जायनातलें ओपन घेवचे खातीर आनी ताचें मुखामळ सोदचे खातीर, ताचो ताळो आयकुचे खातीर, ताचे लागीं लक्षिल्यान आसचे खातीर. लक्ष नासतना मात ताळो ताची खुशी आमी समजता, ताच्या काळजाची बोगना नाजाल्यार तें कंतार मात तुजी खुशी करचेंच, तुज्या तोंडार हांसो हाडचेंच, तुज्या नांवाक महिमा दिवचेंच, तुज्या आत्म्याचो उलो पाडचेंच. तें बयाट जावन येता. फस्ट येता आसतना तें काळजान ताळावन येता, उपरांत येता आसतना सवकास तें एक सवयेचें जाता. प्रेज द लॉर्ड म्हणटा आमी आतां सवयेचें जावन ताचो अर्थ आमी कळून घेतला. या हेर कितेंय आमी सुरू केल्यार त्या सुरवेर एक पोटी मात तशें जाता. गो लायक Antioch, grow like Jerusalem, give like Macedonia. सवयेचें जालां म्हणून देर इज नो काल कितें म्हणटात, इट डजंट स्टर एनीथींग. वन्स इन ए वायल मिशन संडे दीस एक दीस आयकल्यार आमकां त्या जाल्यार एक ती इमोशनल इल्लेशें जाता, इल्ले पयशे घालून. कितें हांव सांगते सांगी तें बर्डन आत्म्या खातीर इतले जण नासत आसतना देवा तांचे विशयांत तुज्या सेवकांक थोड्यांक तुवें दिल्लें तें एक काळीज, तें एक दुकां, तें एक बर्डन, ताचें इल्लेशें पुणी म्हाका भोगूंक तूं साध्य करशीं दिल्यार म्हजें जिवीत आसलें बरी उरचें ना, म्हजें मागणें जिवीत आसलें बरी उरचें ना, म्हजें सुवार्थेचें जिवीत आसलें बरी उरचें ना. देवा कितें बरी कर म्हजें थंय आनी सभेंतल्या लोकांतय. आमी खंयचें इजी तें सुलाबाचें आसा तें मात करनासतना बगार तुज्या कृपेन, तुज्या त्या आत्म्यान बरोवन तुवें दाखयल्ले कडेन वचोंक, दाखयल्ल्या कडेन उलोवंक आमकां तूं साध्य कर. तें बर्डन
सो हांवें दोगां जाणांची नांवां काडलीं पूण तांच्या विशयान चड हांव उलोवंक वचूंक ना. नॅमाया विशयान उलयलो ऑफकोर्स. मोर्देकाय आयकता थंयसर. ही वॉज सो बर्डन. एस्तराच्या बुकांत आमी 4थ्या अध्यायांत आमी वाचता त्याच्या विशयान. ते त्या हामानान इस्रायल लोकां विरोध फितुरी करन, गुटमोळ करन, रायाचे मोर घालन त्या पत्राचेर सगळ्यांक ते धाडटा आसतना तांणी सगळ जुदेव लोकांक ज्युशी मारचे खातीर ते गेले इतल्या तारखेर इतल्या दिसांनी तें करूंक जाय म्हणून. हें कळिल्ले तक्षण एस्तर त्या रावडेरांत भितर आसा राणी. ताका कांय खबर येतना ह्या संगतीची, पूण मोर्देकायक खबर मेळटा. 4थ्या अध्यायांत आमी मुखार आमी पळयत आसतना तें आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. सो मोर्देकाय पळय हें सगळें धाडटा आसतना मोर्देकायक ती खबर मेळटा आनी खबर मेळोन ताची स्थिती कशी जाता म्हणलें आमी पळयता हांगासर. आनी एस्तराक तो खबर धाडटा आनी एस्तराची स्थिती कशी जाता तें सकट आमी एक्चुअली स्टडींत मुखार तें आसा, पूण आय फेल्ट दॅट आय शूड शेअर अबावट दॅट. मोर्देकायचें नांव काडिल्लें. मोर्देकायक घडलें त्या सगळ्याची खबर मेळटास. खंयचें घडलें? हामानान कितें पुरो गुटमोळ केल्या जुदेव लोकांक सगळ्यांक नाश करचे खातीर. ताणें कितें फितुरी केल्या, कशें रायाची ती मुदयाची मोर घालून तें पत्रां सगळ्यांनींतल्यान धाडल्यां. इवन इंडिया भितर आयिल्लें कोण ना. त्या सगळ्याची खबर मेळटच मोर्देकायन ताणें आपली मुस्तायकी पिंजली. तो गोणये वस्त्र न्हेसलो. ताणें आपल्या माथ्यार गोबर घालो आनी शहरांत वचून ताणें व्हडल्यान विळापाची बोबाट मारली. तो रावडेराच्या दारवटा पर्यंत आयलो, पूण गोणये वस्त्र न्हेसून रावडेराच्या दारवंतल्यान भितर सरोंक कोणाकच परवानगी नातली. तेच परी राजआज्ञा परगट जाली. त्या सर्व प्रांतांनी आसलेल्या जुदेवांनी विळाप केलो. तांणी उपास केलो, रडणें आनी रुदान केलें. ते गोणयांचेर आनी गोबराचेर न्हिदले. ही खबर एस्तर राणयेक पावता. 4थ्या वचनांत आमी पळयता, मुखार पळयता. आनी ती मोर्देकायक धाडटा ताचे कडसून आनी ताका बरें वस्तूर धाड दिता. ते गोणयेचे वस्तूर काड, गोबराचे ते काड म्हूण सांगून. पूण कोणा कडेन दान दिता गी ताका मोर्देकाय सगळें सांगता विवरसून. मोर्देकायन घडलेलें तें सगळें ताका सांगलें. कोणाक? त्या हाताक, ताचें नांव हाता म्हूण सांगून ताका सक्कड सांगता तो. आनी जुदेवांच्या संवहारा खातीर हामानान रावडेराच्या बंडाराक दिवंक कितलें रुपें बसयलां म्हणून ताणें ताका सांगलें. तांचो नाश करचे खातीर सुजांत परगट केल्ली राज्याची प्रतिलिपी मोर्देकायन ताका दिली आनी ती एस्तराक दाखोवन तिका सगळी खबर दिवंक आनी तिणें रायाशी वचून रायान तिच्या लोकांक दया दाखोवच्याक ताचे लागीं विनंती करूंक जाय म्हूण तिका सांगून ताणें ताका सूचना दिली. कोणें? मोर्देकायन. मोर्देकाय इतलें बर्डन. तो रडटा, तो सलाह दिता. देवाचो सेवक जावन देवाचे खुशी कळीत करचो तो एक प्रॉफेट जावन त्या वेळाचेर. ताका कोणी तशें म्हणनात, पूण ह्या वेळाचेर हांव ताका म्हणटा. तो देवाची ती खुशी कळीत करचे खातीर ह्या रावडेरांत आसलेल्या राणयेक ताच्यात भाचयेक तो धाड दिता ही खबर. तेन्ना एस्तरान मोर्देकाय खातीर हो संदेश दिवन हाताकाक ताचे सरशी धाडलो. हाताक कोणीय एक दादलो वा स्त्री रायाचें आपोवणें आसतना भितरल्या आंगणांत प्रवेश करीत जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा मेळटली. पूण म्हूण रायाच्या सेवकांक आनी प्रांताच्या निवासांक कळीत आसा. पूण राय आपलो भांगराचो राजदंड ताचे कुशीन विस्तारून धरीत जाल्यार ताणें वाचून उरोवंक साध्य आसा. एस्तराचीं उतरां मोर्देकायक सांगली तेन्ना ताणें तिका ही जाप धाडून दिली. तूं रावडेरांत आसाय देखून सर जुदेवा मदली तूं एकली मात्र वाचून उरतली म्हूण चिंतिनाका. तूं आतां वोगी रावशी जाल्यार जुदेवांक एक न्हय तर आनी एक वाटेन कुमोक आनी सुटका मेळटली. कयता देवाता. पूण तुजो आनी तुज्या बापायच्या घराण्याचो नाश जातलो. कोण जाणा तूं ह्या संदर्भा पासूनच राणी जालाय जावये. एस्तरान मोर्देकाक ही जाप धाडून दिली आनी ही जाप जावन आसा. सो आय वॉन्ट टू ब्रिंग मोर्देकाय आनी एस्तराचे दोगांयचे तांचें तें बर्डन आनी तांणी कितें तें त्या वेळाचेर तें केलें म्हणलें तें एक सांगून हांव आखेर करता हेची स्टडी. आनी ते दाडा एस्तराचे
कान, देवाचो ताळो थंयसर आयकतात, देवाचो ताळो आयकतात. कितें जावचें आसा आनी तें तयार करूंक रावळे रांदता. तूं या घडये तूं आसाय तूं, आनी तूं तुजें काम करना जाल्यार तुंय नासताय, तुजें घराणें नासता. पूण देवाच्या लोकांक बचाव करूंक देव खंयचीपणी वाट सोदतलो, करतलो. कित्याक सगळ्यांतल्यान रुदान करते आसात, सगळ्यांतल्यान उपास करते आसात, सगळ्यांतल्यान देवाचें मुखामळ सोदते आसात, गुन्हे गोबोर घालते आसात. तांच्या सूख संगतींत हांवन ते रिपेंट जाते आसात, देवाक हाक बोब घालते आसात. कव्हनंट किपींग गॉड इज तो जावन आसा चोल्लो पालसो देव, बरें आशेवचो, नाश करूंक आशेवचो न्हय. आनी ती सांगता, वच आनी सुसांत आसलेल्या सर जुदेवांक एकठांय कर. म्हजे तर्फेन तुमी समेस्त उपास करा, म्हजे खातीर उपास करा. कित्याक हांव वेची आसा. देवाची खुशी कितें म्हणली म्हाका कळ्ळें आतां. देखून ती पाळच्या खातीर हांव वेते आसा. 3 दीस पर्यंत दीस आनी रात कांयच काय नाकात वा पिये नाकात. हांव आनी म्हज्यो साकरणी तेच परी उपास करतले. असली तयारी करून हांव कायद्या विरोध रायशी वेतली. हांवें मरूंक जाय तर हांव मरतली. हो, हालेलुया. कसलें एक तें बर्डन घेवन आनी हांवें करनातल्यार म्हजो अवकाश गेलो म्हूण चिंतून ती उपास रावता आनी दुसऱ्यांक ती उपास रावंक सांगता. हें जावन आसा आमचें सांगता तें मागणें. आमचें सांगता उपास रावचें तें मागणें, तें बर्डन नासतना, तें एक देवाक समर्पण नासतना, कलतेपण नासतना. देवा तूं सोडल्यार दुसरें कोणूच आमकां हेल्प करूंक शकनात म्हणलें जाणा आसून देवा मुखार येवन रावता आसतना आमी कितें पूण करता आसतना. आनी हाऊ फास्टींग एंड प्रेयर शोज हाऊ सिरियस वी आर about the purposes of God. Are we? उपास मागणें दाखोवन दिता देवाक, आमकांच आनी हेरांक नीज आत्मीक संगती ग्रहण करची सकत आसलेल्यांक. हाऊ सिरियस आर वी? आमी निजायकी देवाच्या संगती विशांत, देवाच्या राजा विशांत, देवान कितें पूण काम करीजे म्हणल्या विशांत कितलें गंभीरतेन चिंता, कसलें कितलें सिन्सियर आनी ऑनेस्ट आनी आमी सतांत आमी आसांव गी तें सवाल आमचे कडेन विचार. सो तें आसलें तें मागणें आनी तसलें कित्याक उपास मागणें, कित्याक म्हळ्यार तसल्या एका बर्डनांत देवा मुखार आमी येवं. नाजाल्यार देर इज नो इंटरसेशन, ट्रू इंटरसेशन. Intercession is motivated by a burden, by the revelation of God, by the promise of God. देवाचें वाग्दान, देवाचें बसावणें, देवान घाल्ली आशा, देवान म्हज्या काळजांत ते ताची बरी खुशी करच्या खातीर घाल्ली आशा. त्या खातीर हांव जर म्हजें उपास मागणें ना आनी उपास मागणें नात जाल्यार उपास मागणें कर म्हाका कळीत ना, कित्या खातीर करचें म्हणलें म्हाका कळीत ना. तर आज देवाचो आत्मो आमचे दोळे, आमचे कान ते उक्ते करून दी. मस्त जाणांक कळीत ना तें कितें पुरास करूंक शकता. आमी दुसऱ्या सबार संगती पळयतले उपरांत. ओके, सो हें फोर्थ संगत हांवें कितें हांवें सांगलें की तें to seek his intervention when the enemy comes against us. Okay, like Mordecai and Esther. आमचे विरोध दुस्मानान काम करता आसतना ताची देसवट तो जैतेवन जाता गी म्हणलें बरी दिसता आसतना आमकां देव मात्र एक वाट आनी त्या खातीर ताचे मुखार खालती जावन आमी येवचें. आमच्या बळान दुसरें कितें आमी मस्त पुरो करता तें करून नजत म्हणचें न्ही. आमी शेअर करता, हांव मस्त शेअर करतालो पयलीं, आतां इल्लेशें उणें जालां. ओपिनियन गॅदर कर, कोणाचें ओपिनियन कोण पळयतात आमचें आनी आमचो ताळो कितलो आयकता दुसऱ्यांक तें थोडे फावटी विसरता. आमी मस्त कितें उसांबळ जाता रायटली. आमकां समजता परिस्थिती, आमकां राग येता, रायचस एंगर, नॉट द आनी एक राग, रायचस एंगर. आमच्या देशांत बरें जाय म्हणून सांगून आमच्या देशांत कितें पुरो करतात तें पळयत आसतना आमचें थंय कितें पुरो जाता देखून आमी मस्त फावटी करतालो हांव. आतां उणें केलां, गरजेचें कितें एक दोन कितें शेअर करूंक पळोवं. बट कितें हांव सांगूंक पयसता म्हळ्यार हें समजून आमी देवा मुखार येवन देवान कितें काम करनातल्यार
nothing happens, nothing will change. So God, you are our fortress. तूं आमचें शरणस्थान. तें आमी घेवन ताचे मुखार आमी आमचें देवा तुवें करनातल्यार कितेंच करूंक जायना. सो क्लोजींग स्क्रिप्चर्स 2 वाचून आमी अखेर करया. जोएलाच्या पत्रांत, जोएलाच्या ग्रंथांत 1 अध्याय 14वें वचन तें आमी पळोवया. जोएलाचो ग्रंथ 1 अध्याय 14वें वचन. तांतूं सांगता तो ते आपोवणें दिता तो. ओके, आपोवणें दिता फास्ट डिक्लेअर करून. कॉन्सक्रेटेड फास्ट म्हणटा तो. एक उपवास तुम्ही डिक्लेअर करा. ओके, डिक्लेअर करा. 1:14 जोएल 1:14. उपवास प्रगट करा. एक ओके हांगासर दबाजीक समत आपया म्हणटा. आय डोंट एग्री विथ दॅट ट्रान्सलेशन. एक सार्व कितें म्हणटा, एक सामुहीक, एक सगळ्यांनी सांगता मेळची तसली एक जमात आपया. कोणाकी सोडनासतना. ओके, कोणाकी सोडनासतना तसलें. दॅट इज द मिनींग. जमात आपया मलगड्यांक आनी देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा आनी सर्वेस्पराक उलो मारा. तें सांगता. हाय कसलो दीस हो, कित्याक सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सर पदवेदरा तावन नास असो दीस कसो तो येता. ओके, सो हांगासर ती देसवाट येता आसतना देंप्यांचें आनी कितें पुरा हें जावन सैन येता आसतना कसलें सैन तें नाश करचें तसलें म्हणलें आमी पळयता. ते दाळा कितें सांगता जोएल प्रॉफीट सांगता. सक्कड तसलें एक call the people together for a solemn meeting. Okay, so तसलें एक म्हळ्यार सगळ्यांनी एक गंभीर तरान सिरियस मिटींग. फकत एक हजेरी घालचे खातीर न्ही, बगार तें बर्डन आसचो. की तसलें एक मागण्याक आपया म्हणून सांगता. आनी हेंच जेहोशाफात रायान तेन्ना केलें. तें एक स्क्रिप्चर पळया आनी अखेर करया. 2 Chronicles chapter 20 इतिहासाचें पुस्तक. दुसरें पुस्तक 20 अध्याय 1 ते 3 आमी वाचया आनी थंयसर आमी अखेर करया. थोड्या काळा उपरांत मोआबीत आनी आमोनीत आनी तांचे बराबर थोडे मेयुनीत जेहोशाफाता कडेन झुजोंक आयले. दुतांनी येवन जेहोशाफाताक म्हळें, एक व्हड जोमो दर्या पलतडीत तावन एदोमांत तुजे विरोध येता. ते एदोळूस हाजाजोन तामारांत म्हणजे एनगेदींत पावल्यात. जेहोशाफाताक भिरांत दिसली आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं सल्ला विचारूंक निर्णय केलो. ताणें सगळ्या जुदांत एक उपास प्रगट केलो. ओके, सगळ्या जुदयांत एक उपास प्रगट केलो. सो सबारपोटी आमी ते विसरता आनी त्या उपवासा वरवीं देवाचो ताळो आयकूंक ताका साथ जाली. त्या कलतेपणा वरवीं देवा कडेन गेल्ले वरवीं देवाचो ताळो, देवाची स्ट्रॅटजी, देवाचें योजन कशें झुजाचें आनी कशें जैत मेळटा. बी स्टील एंड नो दॅट जैत तुमचें म्हूण ते कशें ते उतार आयकता. आनी त्या मुखांत तांणी झुजची रीत, तांचो भावार्थ, तांचो एकवट कसो मजबूत जाता आनी देव कशें जिखयता तांकां म्हणल्यार आमी पळयता. सो क्रायसीस मोमेंटान, सो कन्क्लुडींग क्रायसीस मोमेंटान आमचे विरोध दुस्मानाचे सैन म्हणले बरी उठता आसतना, दुस्मान काम करतना, ही इज ऑन ए रॅम्पेज. आमकां कितें करचें म्हणलें कळना तें जाणा. जोएलान सांगलें आमी उदास दवरया. कॉल ए सॉलम असेंब्ली फॉर फास्टींग. देवाच्या लोकांना सांगाता मेळोन ते उपवास मागणें कर. आमी जोसता आसतना सैतान सोलवून पळोवन देवा जाय. पूण आमचें जिवीत तसलें एका झुजाक आयतें चल्लें, जसलें एका मागण्याक समर्पीत चल्लें. आमच्या जिवितांत तावन कितें तें ताचें एक मागणें, बापाचें मागण्याचें घर, पवित्र मागण्याचें घर जायना तें तसलें कितें पुरो आसा तें काड उडोवन
आनी आमकां सलाह मेळची कोणाक हांव देवात हांव देवाची सलाह विचारचे खातीर हांगा जेवशेवताच्या हातूंत पळयला आमी. सो मल्टिट्यूड द कावन्सील ऑफ मल्टिट्यूड म्हणटा आसतना whose counsel, who is that multitude? Are they walking in the fear of God? Are they listening to the counsel of God? Are they humbled enough? Or are they proud? Or they have their own agenda? ते आमी समजूंक जायचे. So wisdom, safety in the counsel of multitude or many, those who fear God. देवाक कोण भियेतात, देवाच्या मुखार सोदतात, उपवासान ताच्या मुखार रावतात, देवाच्या उतरांत वेळ करसितात, देवा सांगता वेळ करसितात, तसल्यांचे ते कावन्सील, तसल्यांची सलाह, देवातान येवची सलाह, देवाचो ताळो आयकोवची सलाह. देवाचो ताळो आयकनातल्यार कितेंच फायदो ना. तर तसले हे उपवास मागणे कित्या खातीर? देवाचो ताळो आयकोवचे खातीर, देवाक चड लागीं आसचे खातीर, देवाचे बोगना समजोवचे खातीर. त्या कतारांत थोडं ते मिसले तुजी बोगना सर समजून घेवचें जिवीत म्हजें जावं सुम्या. तुका समर्पीत जाल्लें, तुजी खुशी करचें, स्वादीक परमळ दिवचें, तसलें म्हजें जिवीत जावं. तुजें तावन आयकोवचें तसलें, शाबास सकरा म्हणचें तसलें. तशें जावचे खातीर आमी खालतीन जावन म्हणजे ते ना सुम्या नातल्लें तें पुरो काड, म्हणजे ते उजो पालवला सुम्या तो उजो परत जळय. म्हाका तुजो ताळो आयकनासतना मस्तो तेंप जालो सुम्या, तो ताळो परतून आयकोंक म्हाका साध्य कर. म्हणजे थंय ती आशा ना, म्हणजे थंय बूक ना, म्हणजे थंय ताण ना. हांव संवसारी जालां, संवसारीपण म्हजे थंय आयलां, म्हज्या कुटुंबांत आयलां, म्हज्या सभेंत आयलां. त्या खातीर देवा तुजे मुखार सोदता आसा. त्या खातीर फास्टींग एंड प्रेयर तें जावचे खातीर. तर थोड्यो संगती कितें पुरो आमी समजले आज खंयच्या खातीर उपवास माग त्या ह्या सर्वां खातीर. आनी चड संगती आसात आनी ती लिस्ट व्हड जाता आसा देवाच्या उतरांत पळोवंक की ते आमी पळोवया. आनी आज हांगासर आमी अखेर करया आनी मागण्यांत देवा मुखार आमकांच समर्पण आमी येवया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर आनी म्हजे कडेन कितें तूं उलयलां हें म्हज्या जिविता खातीर आनी कितें म्हज्या जिवितांत ते तूं उलयतें आसाय, म्हाका कल्तो करताय, म्हाका तूं समजोवंक करताय, तें सर ताका हांव अधीन जाता सोम्या. आनी हें सांगता हांगासर ताका सगळ्याक अधीन जाता. कितें म्हजें हांव सुखी जाल्यार तें तूं म्हाका बक्षिताय, तुजी कृपा आसा. त्यो सुखी परत कितें तूं शिकयतें आसाय तें हांवें करी सुखी करनासतना बगार तुजो ताळो केदाळ आयकोवचें तसली कृपा म्हाका तुमी आमकां हर एकल्याक ही कृपा दी. आमच्या क्रायसीस मोमेंटच्या वेळाचेर आमी फकत आलोचनो मिटिंगां तें पुरो करता आसतना बगार ते सगळ्या खातीर जाणवाय सलाह तुजे कडेन विचारूंक, तुज्या सन्निधेंत रावूंक, उपवास मागण्यांत तुजे मुखार येवंक, पिडा येता आसतना जावं दी, या कितें समस्या येता आसतना जावं दी, एकवट बंद करचें दुस्मानान करता आसतना जावं दी, तुजे मुखार धांवन येवंक आमकां साध्य कर. सगळ्यांक आमकां म्हाका मात न्ही आमकां हर एकल्याक कशें जेवशापातान ते आज्ञा दिली की सगळ्या जुदाक जोयलान कशें सांगलें की सगळी आनी त्या उपरांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. नवीन काजारी जाल्ली भुरगीं सयत जानवरां सयत सगळ्यांक ते एक तांतू एक सोम्या मुखार खालती जावंक हंबल जावंक तें सकळ कितें आमी आज समजल्या तें आमकां करूंक साध्य जाय अशें ती कृपा आनी तुजे मुखार राखून रावंक आमचें बळ वृद्धी करूंक आमी उपवास रावतना सोलवंक न्ही आमी सोलवना तुजे मुखार आमी रावता जाल्यार तुजे सांगता वेळ करशिल्ल्यार गरडा बरी आमकां तरणाटपण येता, आमकां बळ येता सोम्या. त्या खातीर तुका अर्घ दिता आनी आमी कोणूच ते एक बरोसो सांडिनातले बरी रावंक तुजे थंय तें धैर्य घेवंक आमच्या बुदवंतकायेचेर, आमच्या जाणवायाचेर, आमच्या शातेचेर, रक्तमासाच्या संगतींचेर, आमच्या दुडवाचेर, आमच्या बिझनेसाचेर, आमचे सांगता कितले जाण आसात ताचेर आमी होनवून रावनासतना बगार आमचें धैर्य तुजे थंय तें दवरूंक केदाळे तुजे मुखामळ सोदच्या खातीर केदाळे आमी थोडे फावटी उलोवचें उणें कर, दुसऱ्यांक अटॅक करचें उणें कर बगार तुजे सशीं येवन तुजे कडेन कृपा विसर, तुजे गूण आमचे थंय दाखोवच्याक, तुजी सकत आमचे थंय ती दाखोवच्याक, आमचे तावन वाळच्याक आनी बळवंत जावन रावंक आमी दुस्मानाचे ते झुजू चड आनी चड तीव्र जाता आसतना सोम्या तुजेरच आमचे दिश्ट रावन आमचे हात झुजा खातीर तरबेत करच्याचेर आमची जीब आमचे मागणे जिवीत तें तुजे थंय अभिशेकान बरोवन तरबेत झुजा खातीर तरबेट करचें दुस्मानाचे कुयुक्त्यो ते सक्कड आलोचन्यो ताचे सक्कड तंत्र
ते सक्कड नाश करून उडोवचें तसलें एक तुजी जन्माय तुजी उतरां कशें एस्तरा कडेन मोर्देकायक ती आलोचना तुवें दिली आनी तांचे मुखांत्र दुस्मनाक सोलवंक तुवें साध्य केली तुज्या लोकांक तुवें सांबाळलें तशेंच देवा आमच्या मागण्या मुखांत्र आमी तुज्या मुखार उपवास मागण्यांत रावच्या मुखांत्र तुजें येवजन कितें आसा गी तुज्या लोकां खातीर तुज्या सभे खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर आमच्या पुतां आनी धुवां खातीर अत्मीक भुरग्यां खातीर आमच्या दादल्या स्त्रियां खातीर आमच्या काजारी जिवितां खातीर दुसऱ्यां खातीर हेरां खातीर तुज्या त्या स्वास्थ्या खातीर तुज्या त्या घरा खातीर तुज्या त्या लोकां खातीर झुजोंक मागणें करूंक आमकां साध्य जावं दी देवा साध्य कर आमकां तुजें काळीज आमच्या काळजा सांगता एक जाल्लें आसूंक साध्य कर तुजी खुशी आनी आमची खुशी ती एक जावचें पळोवंक आमकां साध्य कर आनी त्या कुशेक सरी जावन तुज्या कुशेक सरी जावन आमी काल्तिमान घालून तुका समर्पण दिवन आमकां केदाळे रावोंक तूं साध्य कर सोम्या आमकां कितें आमी विसरलां गी तुज्या उतरांत आमी पळयता तुज्या सेवकांनी जेजून सयत आनी तुज्या सेवकांनी आनी हांगासर आमी केतल्या उदाहरणांत आमी पळयता तांणी उपवासान तुजे मुखामळ सोदलें दीस फॉरगॉटन थिंग हें विसरलेलें तुज्या सभेन विसरलेलें मस्तू सेवकांनी विसरलेलें मागण्या झुजाऱ्यांनी विसरलेलें ती संगत आज तूं परत आमकां आमकां उगडापाय करताय उडासाक तूं हाडटाय ताचें म्हत्व कितलें म्हणलें आमकां दाखोवन दिताय तशें करूंक आमकां तूं साध्य कर मुखल्या दिसांनी आनी तें करता आसतना फकत उपवास मात करूंक आमी फुडें वचनासतना बघा तुजो ताळो आयकोवच्या खातीर तुजे सांगाता वेळ करसूं दुसऱ्या संगतींत हांव पयस रावन तुजे सांगाता वेळ करसूं आमकां साध्य जावं दी आनी आमचे मुखांत्र ह्या सेवे मुखांत्र ह्या सभे मुखांत्र आमच्या समर्पीत जिविता मुखांत्र व्हरती कामां तूं कर आमचे मोदें सभेंत आनी ह्या शहरांत कुटुंबा मदें सोम्या हें सर आमी मागता जेजू आमच्या सोम्याच्या नांवान आमेन आमेन